क्रिस्त थंय म्हणजे मोगाच्या भुरग्यानो, भावानो आनी भयणीनो, कोडाची पिडा कन्नडा भाशेन कितें म्हणटात, कुष्ठरोग. इंग्लीश भाशेन लेप्रेसी म्हणटात. कोडाची पिडा असलेल्या मनशांक तुमी पळयलां की ना गुतूना. कितल्या जाणांनी पळयलां? काही थोड्या जाणांनी पळयलां. कोडाची पिडा आतां मस्त उणी जाल्ली दिसून येता. पूण थोड्या वर्सां फुडें कोडाची पिडा एक मारेकार पिडा, एक मारीची पिडा म्हणून लेखताले. मारीची पिडा. आमी ल्हान आसतना, हांव ल्हान आसतना ही कोडाची पिडा भिरंकूळ रितीन आसली. कारकूळ आत्तूर फेस्ताक वयता आसतना दुपत्या कट्टे तावन इगर्जे पर्यंत टारपालां घालून ह्या कोडकारांक लॉरयेर हाडून देंवयताले, ते न्हिदयताले आनी तांकां थंयसर वतांत, थंयसर इवांत हळूहळूंक सोडटाले आनी ते बोंबारताले. क्लास बोंबारताले. 16 जाणांचे हातांनी पांय नासले. ते सगळे कोडाची पिडा म्हळ्यार आतांच्या नाक्षेतावन कोड सोडून वेचें. सगळी नाक्षी सगळी कुसून वेची, बोटांच्यो तकल्यो कुसून वेच्यो, हात पुरा कुसून वेचे, बोटां ना जावचें. तशेंच पांयातावनी, पांयाच्या नाक्षेतावनी कुसून येवचें आनी सगळें करगून पडचें. असली पिडा, भिरांकूळ पिडा. आनी थंयसर ते कारकूळ आत्तुरांत फेस्ता संदर्भार असल्या कोडकारांक हाडून घालताले. थोड्यांचें कोड गूण जालें आसलें, थोड्यांचें कोड गाय बांदिल्लें आसलें. ही कोडाची पिडा ही कातीची पिडा. आनी कोड लागलेली पिडा आसा जाल्यार लोक ताचे सांगात रावोंक भियेतालो. कित्याक म्हळ्यार ही बदलूंची पिडा. कातीतान कातीक बदलूंची पिडा. देखून तूं ताचे गाय बांदतना वा तो तुजे लागीं बसतना वा तुका आपडटना ताची पिडा तुका येत आनी तुवें कोडाक वळख जाशी जाल्यार ते तुका मारेकार जायत. देखून ही कोडाची पिडा ती बदलूंची पिडा बदलताली. देखून लोक त्या पिडेक भियेतालो. आनी तवळच्या काळार ही पिडा भिरांकूळ पिडा जायते जण कोडान मरताले. तुमी जाणांत कलकत्ताची भाग्यवंत तेरेज, मदर तेरेजा म्हणटा आमी, ह्या कोडकारांच्या सेवे खातीरच आपलें जिवीत समर्पीत केल्ली. आनी ती पळया ह्या कोडकारांचे गायी धुवन नितळ करताली आनी तांचे गायी बांदताली. तिका कोड येवंक ना. हांव बिदरांत आसलो, उमनाबाद तालुक्याच्या जलसंगी म्हणल्या एका सेंटरांत हांव आसलो. थंय त्या सेंटरांत, जलसंगी सेंटरांत जायत एक हॉस्टेल आसलें, एक ऑर्फनेज आसलें, आश्रम आसलें. आनी तातूंत थंयसर जायते कोडकार आसले. कोडकार ह्या कोडकारांची केस काडूंक, ह्या कोडकारांचे गायी नितळ करूंक, ताका तेल, ताका मुलां मागूंक, तांचे गायी बांदूंक हांव सकाळीं उठून येतालो, सांजे येतालो सद्दां. हे आतां न्ही, हांवें केलात. पूण म्हज्या हाताक कोड लागूंक ना. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो पळया, पूण लोकां थंय भिरांत आसली ही पिडा विस्तारता म्हणून. आमचे फादर मुल्ला सासपुत्र आसा, थंयसर एक लेप्रेसी वॉर्ड म्हूण आसलें. हे लेप्रेसी हे वॉर्ड म्हूण आसलें. कोडाच्या पिडेक म्हणून तें आसलें. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया, जेजूच्या काळार ही पिडा भिरांकूळ रितीची पिडा, मारीची पिडा. आनी ही पिडा जर तर आयली जाल्यार ताणें तुज्या आतांच्या बोटांक गायी जालो, काती गायी जालो जाल्यार ताणें वचून याजकाक दाखोवंक आसलें आनी ती कोड वैगी न्ही म्हणून थारोवंक आसलें. आनी जर तर याजकान सांगलें हें कोडाची पिडा म्हूण थारयली जाल्यार ताणें घर सोडूंक आसलें. घर सोडूंक आसलें, घरांत रावंक नासलें, वरविंगड जिवंक आसलें.
आनी जर तर कोड मणी चड जालें जाल्यार ताच्या हातांत एक बोशी आनी एक दांडो दिताले आनी एक कांपीण दिताले. बोशी कित्याक म्हळ्यार ताका भूक लागिल्ले वेळार कांय तरी दवरल्यार तातूंत कांय घालताले आनी तातूंत सुणें केल्ले बरी तो खातालो. हातांत एक बेत आसतालें कित्याक कुसल्ले गायी लेवोंक सुणी येताली सुण्यांक धांवडोवच्या खातीर. आनी हातांत एक कांपीण आसताली. ती कांपीण कित्याक म्हळ्यार पळया हांव वाटेन चलोवन येता, जर तर म्हज्या बगले कोणी येवंसो आसा जाल्यार तो म्हजे तान पयस वचो. आमी ल्हान आसतना कांपीण आयकली जाल्यार काले आयले म्हणून आयस कँडी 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 बेल्ला कँडी दूद कँडी पेप्सी पेप्सी म्हणटाले न्ही आमी धांवताल्या. पूण हांगासर एक कांपीण आयकली जाल्यार पळोवन धांवताले. असली भिरांत लोकां थंय आसली. आनी कोणीय मनीस कसली पिडा येवं दी पूण कोडाची पिडा येना जायशें मागतालो. कित्याक जर तर कोडाची पिडा आयली जाल्यार ताचें कुटुंब सणूंक आसलें, बायले सणूंक आसलें, भुरग्यां सणूंक आसलें, घर सणूंक आसलें आनी ताणें भायर रावूंक आसलें. असली संदिग्ध परिस्थिती. आनी ही परिस्थिती ताका आयली म्हणटाना तो ताच्या मोतीन ती सीमीत उगडायतलो आनी टेन्शनार डिप्रेशनाक वयतालो आनी सगळें ताचें जिवीत देदस्पर जातालें. पळया 2020 2019-2021 आमकां एक मारीची पिडा आयली. वय गी आयली की ना? ताका काय म्हणटात नोरोना न्ही, आमी दोगी नोरोना हांगा आसा. हां कोरोना. पळया ही पिडा आयल्या वेळार सुरू जावत कोणाकय गोत्तू ना काले म्हणून टीव्हीचेर दाखयताले न्ही रामबुटान दाखयताले. रामबुटान आमी खाता न्ही आतां चल दाखयताले. सगळ्यान म्हणटाले हें रामबुटान म्हणून काले रामबुटान गोतू ना. कोणा दिसनातलें दोळ्यांक दिसूंक गोतू ना कोणाचें. आजून असो दिसल्या नोरोना दिसल्यात कोरोना दिसूंक ना. पूण सगळो लोक भियेलो न्ही. आनी भायर तो आयिल्ल्या मनशाक घरा भितर येवंकूच ना. डायरेक्ट शेड्डांत नातल्यार माळयेर आनी खंय म्हणी रावचें आसलें क्वॉरंटायन न्ही. उरल्या दिसांनी बायले कोरोनाच्या पयलें बायलो मनीस गांवाक आयलो जाल्यार रप्पा धांवताले. बाटली म्हण हाडल्या की साबून हाडला ते म्हणे आनी कोरोना टायमार आयलो जाल्यार दम्मे आमगेर म्हण येनाका थंय आमगेर येनाका बॅन कोरोनाचें. आनी जर तर कांय म्हणी एकलो भायर मनीस आयलो म्हूण खबर जाल्यार पुलीस येताले, एम्बुलन्स येताले न्ही. ताका कोरोना आना जाल्यार धरून व्हरताले. आनी कोणाक आक्षो शिंक्यो म्हणी आयल्यो जाल्यार जालें ताका धरून व्हेलें न्ही. थोडे फावटी अशें धरून व्हरताले की पेट्यांक जाळ उडोवन धरतात पळय तशें जाळ उडोवन धरून एम्बुलन्सार घालून व्हरून आयसीयून घाल पाडच्यात. 100 जाण आयसीयून गेल्ले तातूंत 40 दिसान पाटी आयल्यात. कोण 60 जाण पाडच्या मेल्यात. मेल्ल्यांक पुरला कशें पुरलां JCBन पूण घालून ಒಟ್ಟು सगळ्यांक ಒತ್ತು घाला न्ही. व्हडले JCBन पूण घालून पुरलांत. पिडेन मेल्ले कोणी नांत. हिडेन मेल्ले कांय इल्ले जातीत पूण भियानूच मेल्ले ह्या टीव्हींत आनी दाखोवन भियानूच मेल्ले चड कळ्ळें की. ह्या टीव्हीच्यांनी दाखोवन सगळ्यांक काडलेंच लगाड. ते तांकां कांय जावना ते भितर बसल्यात. तांकां पळयले पुरो वाडच्यात. तितलें भिरांत तितलें तितली भिरांत खावचें न्ही. कोरोना आतां ना गी आतां हें आसा. कोण कॅर करता कोरोनाक? नोरोनाक तर कॅर करना न्ही कोरोना करता ती. कोण कॅर करता कोरोनाक? कोण न्ही कॅर करना. पळया म्हणजे मोगाच्या बाबडी न्हू पळया. पूण जर तर पळय ती भिरांत एका व्यक्तीक म्हजे सांगी आसल्या एकल्या व्यक्तीक कोरोना पॉझिटीव म्हूण आयलें टेस्ट करतना. भिरांकूळ टायम तो. आनी नर्सां आनी PDO गिडिओ पुरो आयले आनी हाका धरून व्हरीचे म्हणून एम्बुलन्स. आनी तो म्हणलो फादर दम्म्या म्हाका एक एम्बुलन्सार व्हरचें नाका. म्हाका एक हांव समा आसा फादर म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. पॉझिटीव कशें आयलां गोतू ना पूण दम्म्या म्हाका एक तुमी एम्बुलन्सार व्हरचें नाका. एम्बुलन्स वयलें जाल्यार डायरेक्ट आयसीयून घालतात. मागीर काल ट्रिटमेंट गोतू ना म्हाका. देखून दम्म्या फादर तुमचे पांय धरता म्हाका अशेंत कारार म्हणी व्हरा. हांवें थोड्यांक फोन केले आमच्या फिरगेजीच्या आनी बरा थोड्यांक ना फादर तें कोरोना बद्दल जायना तें कारार आयलें बिलकूल जायना आमी येना म्हणाले. मागीर हांवें म्हळें जायत हांव तोरता म्हळें. हांवें तें कारार बसयलें
आनी AC घाली घरान आनी आरामान आयलो. फादर मुल्ला आसा एडमीट केलें. आनी सक्कोडी म्हाका म्हणाले, फादर ही गज बंद करीचे आनी मिसां बंद करीचे आनी मिसां तुमकां करना. हांवें मिसांय बंद करूं ना, इगर्जी बंद करूं ना, कुमगारी जिबेर तर दिला, म्हाका कोरोना येवंकूच ना, येवंकूच ना. म्हणजे म्हाका भाव भयणीनो पळया, बेश्टावन भिरांत आनी असलीच भिरांत, असलीच काळजेणी ह्या कोडा विशांत आसली, कोडा विशांत आसली, कोडा विशांत आसली. देखून सक्कोडी लोक ताका पयस करतलो, पयस करतलो. घाया वयर गाय फुडल्यांक आणकी गुड्डावचें हें समाजान चलतालें, शोशण चलतालें, शोशण. पळया आनी जेजू मनीस हांगासर जेजू आसा पळय, तो बिरमो दिसो पळया, तो कोडाच्या पिडेच्यान सोदून गेलो. तांकां ताणें आपडलें आनी म्हळें कोड तशें बदलना, कोडाचे पिडेचेर जैत व्हरूंक जाता. मदर तेरेसा बी येयली, हा तिका कोड आयले. हांवें सेवा केल्या, हांवें कोरोनाच्या पिडेस तांकां उखलून येलां, मास्क घालून येलां. म्हणजे म्हाका भाव भयणीनो कांय जावं ना. देखून तूं बरें करताय त्या दाडा तुका खंयची पिडा येना. जेजू जेजू पळया, देखून हो पळया, तो खोडकार जेजू लागीं एक शब्द म्हणालो, कितें? तूं खुशी व्हरताय जाल्यार, तूं खुशी व्हरताय जाल्यार, इफ यू आर विलिंग, तूं खुशी व्हरताय जाल्यार म्हाका आपण गूण कर. जेजून म्हळें म्हाका खुशी ना, हांव तुका आपणना, म्हज्या तावन पयस सर. कोडाची पिडा, भिरांकूळ पिडा, ती बदलूंची पिडा, म्हज्या तावन पयस सर, गेट आवट म्हणें ना. ताका आपडलें, ताचे गाय पुसलें, ताका आपडलें, गूण केलें आनी म्हळें वच ह्या जगाक दाखय. आनी तो सांगतलो तुजें कोड गूण जालां, वच काणीक बेटी मैजेन पयर मांडार पयलें. तुका खुशी आसा जाल्यार. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जावं पुरो कोडाची पिडा आसा, त्या पिडेस्ताची सेवा करूंक म्हाका खुशी ना जाल्यार हांव कितें म्हणटा, कितें म्हणटा, कितें म्हणटा? हा, ती पिडा बदलता, ती पिडा डेंजर, त्या पिडेच्या आपूड नजो, वखद कर नजो. देखून म्हाका खुशी ना. न्ही टीबीची पिडा आसली, टीबीची पिडा कळ्ळें. हांव एका टीबीच्या पिडेस्ताक कडकडटलो, ताचे मिशो कातरतलो, ताचे नाक्षो कातरतलो. एका पिडेस्त विरांकूळ टीबीन कश्टतलो. म्हाका म्हणटाले, अरे ताचें काडकाडटना, ताचे मिशो पुरो कातरतना तुज्या तोंडाक तुवालो बांद म्हणटाले. मास्क नासलें त्या झाडाक, तुवालो बांद. हांव बांदिनातलो, तुका पिडा टीबी येत कोण ना म्हूण. पळया, तुका खुशी आसा, तुका खुशी आसा म्हाका गूण करूंक, म्हजी सेवा करूंक तुका खुशी आसा. टिबीच्या पिडेस्ताक तूं काडूंक खुशी आसा. खोडकाराच्या पिडेस्ताची गाय बांदूंक तुका खुशी आसा. कोरोनाच्या पिडेस्ताक तुका आस्पत्रे व्हरूंक खुशी आसा. खुशी आसा जाल्यार तूं करताय आनी तूं जायते वोन जाताय. तुका खुशी ना जाल्यार मात्र तूं करूंक वचनाय. देखून जेजूक ताणें खोडकाराक म्हळें तुका खुशी आसा. जेजू म्हणालो म्हाका खुशी आसा, म्हाका खुशी आसा तुका आपणून तुका गूण करूंक. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पिडेस्ताची सेवा करच्याक, कश्टातेल्यांक आदार दिवच्याक आनी तरातरांच्या समस्या बली जावच्याक तांकां कुमक करच्याक आमकां खुशी आसूंक जाय. खुशी आसूंक जाय. मायची सेवा साकरी करूंक सुनेक खुशी आसूंक जाय. सुनेची सेवा साकरी करूंक मायक खुशी आसूंक जाय. आवय बापायची सेवा साकरी करूंक पुता दुवांक खुशी आसूंक जाय. भुरग्याची सेवा करूंक, भुरग्याची जतन करूंक आवय बापायक खुशी आसूंक जाय. भावाची देखभाल करूंक भयणीक खुशी आसूंक जाय. भयणीची जतन घेवंक भावाक खुशी आसूंक जाय. खुशी आसूंक जाय. खुशी जर तर ही खुशी ना, हांव कांयच करूंक वचना. म्हाका देव समेस्ता म्हणलें बरी, हांव म्हजें एकल्याक रावता, हांव कांय बरें करूंक वचना. ना पिडेस्तांची सेवा, ना दुबळ्यांक आदार, ना गरजेवंतांक आदार, ना कितें. हांव तटस्थ रावता. कित्याक आय एम टच मी नॉट म्हणलो मनीस. हांव टच मी नॉट पर्सन. लजे गांठी आसा बळे, कितें म्हणटा, म्हाका कोण न्ही आपड नजो, टच मी नॉट. आपडल्यार कितें जाता, सक्क हांव भोंवता. तशें थोडे मनीस जेजू म्हणटा तशें जावं नजो आमी.
शेळमोडे जावन वचो देखून एक घडी दोळे धांपया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून म्हळें म्हाका खोशी आसा तुजी पिडा गूण जावच्याक, देखून हांव तुजे गाय बांदतां. आमी खोशी आसलेले मनीस जावूं जाय. कोणीय पिडेस्त जावं दी, कसलीय पिडा जावं दी, मारेकार जावं दी, मारीची पिडा जावं दी, बदलची जावं दी, कसली जावं दी, एक पिडेस्त तुज्या लागीं येता. ह्या एका पिडेस्ताक न्हू पळयताय, तुजे लागीं उपकार मागता. तूं सांग म्हाका खोशी आसा, तूं बरो जा, हांव तुका कुमो करतां, हांव तुजी सेवा कोत्तां. असलें बरें मन आमचेर रुसूंक जाय, अशी कृपा मागया. आमेन.